फ्लोर ऑफ द हावस गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान म्हाका एश्युरन्स दिल्लो की आमी हायकोर्टा मार्फत एफिडेवीट दितले आनी ह्या घरांक आनी देवळांक केन्नाच हात लावपाचे ना कळ्ळें न्ही. ह्याच्याय पयलीं जी ही लिजां ही पयलीं पासून आसा, आतां फक्त लिस्ट ट्रान्सफर केला, सो ही पयलीं पासून केन्ना हात लागना, आतांय लावचे ना. आनी त्या हेचेर आमचो सरकारूय ठाम आसा, आमी सिरियस. आनी जेन्ना हांव कंपनी कडेन उलयलें तेन्ना कंपनीन कितें सांगलें की जें घर आसा त्याच्या मदीं बफर झोन दवरूंक पडटा 50 मिटर्स, आनी त्याच्या भायर आमी करतले. जस्ट बिकॉज लिजान आसा म्हणून आमी करचे ना. पण लोकांचो जो भंय आसा तो साहजीक आसा आनी हांव लोकां बरोबर आसा आनी ह्या मताचेर हांव ठाम आसा की घरां, देवळां, शाळा कशीच हे जावपाची ना, कळ्ळें न्ही. सो हो विशय आसा. पूण सर ते फ्लोर ऑफ द हावस जरी तुमकां दिलें आश्वासन तरी रिटर्न अजून काय ना न्हू कोणाक, म्हणून लोकां मदीं भंय आसा. सो इनफॅक्ट तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार आज हांवें परत तो इश्यू काडपाचो प्रयत्न करतलो, म्हजो आसा. एंड आय वील आस्क हिम केन्ना पर्यंत म्हाका टायम फ्रेम दिया. ओके, दुसरो विशय म्हणटा पळय तो आनी एक म्हणटा विशय, ह्या दिसांनी सावळ बीजेपी ऑफिसान दिसती पडले. कोणी खंयच्या ऑफिसान वचूं येता बरं, तुज्यानूय वचूं येता. तुम्ही तुमचे नाते बीजेपी कडेन आसा न्हू, सो फाल्यां कोणी कोणाच्या घरा केन्ना येवं येता, कळ्ळें न्ही. म्हज्याय घरा अशें कितले जाण येतात, सगळे जाण येतात मेळपाक, कोणा ना म्हणूं शकना. पूण फाल्यां तो बीजेपीन जॉयन जालो जाल्यार तुमकां मागीर हें जावचें ना. टायम पळोवया जरा, कळ्ळें न्ही तुका. काम पळय क्लॅरिफिकेशन जाय की तुमचे आरोप केल्ले आपले IT डिपार्टमेंट टेंडर्स पळय त्या क्लॅरिफिकेशनचें एक सांगता. म्हाका दिसना भितर कितें व्हडलेशें तथ्य आसा तें. जी CAG ऑब्जर्वेशन्स काडलेली, ऑब्जर्वेशन काडप म्हणजे कितें, दॅट हॅज टू बी आन्सर. सो ती आन्सर करपाक जाय. ऑब्जर्वेशन इज नॉट फायनल. जेन्ना आन्सर करून जर कितें रावता जाल्यार ते आरोप म्हणटात. म्हाका दिसता आय एम लायक 100% शुअर जे आमी करता ते ट्रान्सपरंट पद्दतीन करता. कोणाक तरी खंयच्या हेतू खातीर करता हें म्हाका खबर ना, पण भितर कांयच ना. हांव चॅलेंज करता कोणी ते कितें मातशें सुद्दां निग्लिजन्स प्रूव करून दाखोवपाचें. आय एम रेडी टू डू इट.